सर्वेस्पराक जय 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 सर्वेस्पराक. ह्या आयच्या दिसा पासत, ह्या आयच्या वेळा पासत आनी ह्या आयच्या उजवाडा पासत आमी सर्वेस्परा देवाक आर्गां दिवया, दिनवासुया. तेच परी आयच्या दिसाक सर्वेस्पर देव आमचे तांय उलोवंक सोदता. तो आमकां सांगूंक सोदता की आमचो भावार्थ, आमचो विस्वास ताचेर थीर उबो दवरुया म्हणून, घोट करुया म्हणून, ताच्या उतरांचेर आमी दवरुया म्हणून. ताचें उतर जावन आसा सोत, ताचें उतर जावन आसा जिवीत आनी ताचेंच उतर जावन आसा वाट. होय मोगाच्या भाव भयणींनो, इन साम 125 verse 1 to 2. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात ती सियोन पर्वता सारकी. तो हालोना, तो सदां थीर उबो. जेरुजालेम शार, ताका दोंगरांनी वेडो घाला. तसोच सर्वेस्पूर आपले पोरचेक वेंगेत घेता, आतां आनी सदांकाल. होय मोगाच्या भाव भयणींनो, तो आपले पोरचेक सदांकाल आपणाच्या गोपान दवरता, आपल्याचे वेंगेन दवरता, आतां तशें सासणाच्या सासणाक. आमेन. देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं.